पिता तिने घेतला आम्ही सोगली जाणा तिने घेतला इष्टा घेतला जाऊ संसारात पोळ सोडटा त्याने घेतला आम्ही उजवाड घेता आजपासून तांचो लोकुरास कोता तीन तोरेची ने घेता आयज आमी पळयता तिनूया बाबल्या वेळार ती पालोन वेता तातले एकलेगे खुलचे जाय कोंतोला दुसऱ्याक उजवाड दिवून आपुणूच पालोता खुंयचे जाय ते एकटेकेत पालोता आतां पळोवया दिया एकमेकेत पालोता ए सनी सोय देर उठली आहा राणीची आया शीतानी कोण डोल्या चोरी तोरी सुडमाच रेन तोरी पुडकुल कोण गेला न्हू तुक मागीर सारको दाखयता आनी देर कोण कर मुगे आवय शी शी हो एक मुगे चेडो की ज्या खाता येना शी सनी माझो रेता माजोरू निया रे माजोरू माजोरू कोण माजो रे इया दाखय तुका इया राव उपाशी वयता अरे माय मु सांग मरे अरे मागचल माझोर मोड उपास पडटा आज सनी हिंगा आगी सांगते आहे नंबा आय कुटीनो काय मुखार कर आणि तू हातल्या राव माझी चोय बाय केसो बिल गाते कसो बिलगो ना माझ्या सांगू बाय किसा नेता नका बाय फुकट एक मोठेलो फोस्कोट झाला केस फुकूस कोण जातात अरे सांगो तुमको 101% झालेच पाहिजे झालाच पाहिजे मला कित गो बाय किसा नेता राव, राव. राव गो पायचो डायलॉग आणि तुका खबर ना आणि पायक विचारून घेता हांगा येत हांव सांगता जालात पाहिजे म्हणल्यार जावंकूच जाय समजली ऐकले तेच नाही पूण शेजाबाई तू हो भेंडाक कपडाचो कुडको बांदून खंय वचपाक भायर सोडला अगो लुसी बाय पयले सुवातेर हो कापडाचो कुडको न्हय हो तुवालो ताका तुमी इंग्लिशीन टावल म्हणटात अशें पूण ऐका शेजाबाई तू हो भेंडाक तुवालो बांदून खंय वचपाक भायर सोडला आगो बाय हांव झोरीचेर उदक नाव वचोन भायर सरलो घराक उदक ना कितें काणा बरी करतात तुमी म्हजी आं घरांत जाय तें उदक आसा पूण झोरीचें उदक जिवाक एकदम बरें आनीक नावाकूय बरें दिसता आनी तुजे कुडींत तर कसलोय रोग आसत दुयेंस आसत ते पासून पयस जाता अशें जाल्यार हांवूय येता मरे शेजाबाई तूं येता? म्हजी भलायकी बरी ना तुगे भलायकी आनी कित जाल गो चोवपाक तर फिट आहा मुगो तूं दिसता तशें आसोना म्हाका कितें जाता तें हांव जाणा कितले दीस जाले म्हज्या पोटांकूच दुखता घोडे घोडे ओकार येता दिसता तर हें सांग बाय एक सांग तूं सकाळचें कितें खाता आनी कितें पियेता फ्रूट कोरा हे तो व्हडलो दुधाचो ग्लास
आवय विथ चिकन सँडविच उपरांत परोटा विथ चीज आगे म्हणजे आणि माय मागीर कॉफी विथ बिस्किट आणि उपरांत केळी विथ ज्यूस हे सगळं तुगे खूंय वयत गो मुगो एक दीस सँडविच खावपा जायना मुगो म्हाकाच खबर ना जाल्यार हांव तुका कशें सांगू ओगो सायबा बरें आसा सकाळीं येतलें दुसरें सांग दनपारचें तूं कितें खाता बाय थोडेशे शीत थोडेशे नुस्त्या थोडेशे चिकन थोडेशे फ्रुट्स एक्सेट्रा सगळे थोडे थोडे एक्सेट्रा राव गो हे सगळे न्हू तुगे वयजिरात गो पळय बाय इतलें सकाळीं कळलें आनी दनपारां थोडें थोडें म्हळ्यार चड जालें पोटान दुखतलेंच अशें खावपाचें थोडें करूंक जाय पूण चलात आतां तुमी खेळोंक चलात ना जाल्यार तुमचो खेळपाचो टायम काबार जातलो आनी तुजो उदक न्हांवपाचो हांव उदक न्हांवन येता तितलें तुमी खेळात अगं भुरग्यांनो आवय अगं भुरग्यांनो तुम्ही आजून दोन घेतात थंय जातात पळयात न्हय काळो जायत आयलो अरे तीच रे ती ठीक आहे अशें म्हाकाच खबर ना दिसता भुरग्यांनो तुम्ही अजून पासून खेळतात ती तुमकां शिकोवप बिकोवप काय ना कितें अरे अंकल शिकायचं झालंय अब डायरेक्ट पास जाताय ना डायरेक्ट पासू डायरेक्ट नाही होताय आवय सायबा बघून ऐकात भुरग्यांनो शिकोवप केल्यार केन्नाच पिड्यार जायना जरी तुम्ही एका वर्सा शिकून आसतना रावले जाल्यार फुडें तुमकां त्रास जावंक जातात एक सांग अंकल कितें मंडे टू सॅटर्डे स्कूल होय सांजे ट्युशन सारकें ट्युशनाचा नेत्री नाव जे निंपा जाता होय आयतारेलो मीस मागीर दोतोर होय जाय खेळपाक वेळ मेळ्ळा रे अंकल आगो बाये वेळ केन्नाच काबार जायना पूण तो काटकेल्याचेर आसा आनी अशें केल्यारूच तुमी शिकून व्हडली मनशां जावंक येतात दोतोर इंजिनियर जावंक येतात जावंक नाका तुमकां जाय जाय कोण जावंक सोदतात तुमी हांव दोतोर जावंक सोदता तूं आनी केसा दोतोर जातले बटाटे उपकार गो आयुर्वेदीक रे एकदम बरें बाय पूण बाय तुका ती झाडां पाळां खंय आसात पळय पळय ते दोंगर फोडून ती झाडां कातरून रानां सगळीच काबार केली आनी थंय व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्टरी उबारल्यो सगळें काबार बाय कांयच उरोंक ना उरलेले आसा तातूंतल्यानूच हांव म्हज्या जिविताची फुडलीं पावलां मारतलें आनी एक दीस एक व्हड दोतोर जावन दाखयतलें शाबास बाये पूर्वजांनी आमच्या
बेगीनूच हांव आयुर्वेदीक डॉक्टर आनी आमच्या आख्ख्या गांवान आवडटा कळ्ळें न्हू सो येता ऐकील तुम्ही ते गे तेजी आणि रे आमगे आहात हिंगे वचूया थंय कितशी तिला प्लेना पायलट जावपाक काय मोटरसायकली रे दोन्ही मध्ये मरे पाय होय मग प्लेना पायलट जावपाक कशी आलेली किती जाल रे बाबा आता आमगे पाल हाटी आल रे पाय किती रे बाबा सगळी उठाय ना रे पाय कोण दाखवला ते पूत कोण दाखवतो म्हणून सारखे म्हणून आमगे पाय केल तेच को रे पाय रे बाप ते अरे तर जात रे हा? पाय रे लॉ दिसना रे बायका इश्ट उलोवपाक आपूण रेंदेर जाता म्हणपा तुका लॉ दिसना पाय काम करपाक केसालाच तेंय सारकें रे बाबा काम करपाक केसली लॉज ना तेच को जाल्यार जात मरे पाय हांव रेंदेरू आवय किसको जाल्या जात रे माया रेंदेर कोसा चिपा बसती गे आब्बा ही आनी म्हाका बरी आसता इतले सांगले आसा भितर शिकपा बसायत गे चलाय ते आमगे आहा ते भितर शिकपा बसायत गे शिकपा ते रेंदेर करपा तुमकां न्हू चलाय पांडू कितें जाला रे आनीक कितें पळयता इतले बारीकसाणेन येदा बाय हांव पळयतालो तो दोंगुलो आनी न्याळटालो ताचे गोश्ट हे दोंगुलाचेर आमी भोंवले खेवले बोगड्यो आनी गोरवां चोरोवंक हांव व्हरताले ते सोबीत फुलाचो स्वाद आमी घेताले ताची फळां आमी काताले आतां सगलें सोंपलें पांडू खरें चुटूर येता दोंगराची सारकें तर तें. दोंगर फोडून ह्यो फॅक्टरी आयल्यात आनी हे फॅक्टरी उदेशी आमच्या गांवांत कितले प्रदूषण सारकें आनी तें. हाका लागून न्हयच जनावरां पूण मनशाचेर पासून नाका जालेली दुयेंसां येवंक लागली सारकें तुजें सेदा बाय म्हाका उगडास आसा पांडू एका काळार आमी गांवचो सगलो लोक एकठांय जावन पिकनिकेक वेताले होय आनी येताना खुशाल बरीत जावन ते झरीचें उदक न्हांवन घरा येताले सारकें तें बाय पूण कोणला कोणाक हा भोगतात ते आमी पाटकार आपले हात पाय धुवन कुशीन चलो ना ताका तें फॅक्टरीचें पळोवंक ना म्हूण मुणकाराचें पूण पांडू तें सगळं बाय तूं सगल्याचें चिंत्ताय पूण म्हाका पडलां म्हजी येवची आसलेली सुनयेची म्हाका भिरांत दिसता हे आमच्या घरांत येतत व हे आमच्या गांवांत ते येतत ताचेर कसलोय एक फॅक्टरीचो परिणाम जायत म्हणून सोद तुवें तुका तेची सोन करूंक आडकोर घालूंक जाय आसलें न्हय अरे पांडू कशी आडकोळ घालतलो म्हज्या पुतान टोनीन ताका वेचून काडला आनी म्हज्यान आडकोळ घालूं येता सारकें तुजें सगळं बाय आतां ताका एकूच उपाय आसा तो देव आतां सगळें देवाच्या हातांत सोडपाचें आनी देव कोत्ता ती वाट म्हणून पळयत रावपाचें खरें तुजें देव कोत्ताची वाट तुमी बाबा टोणी टोणी टोणी. टोणी म्हज्या पुता कितें जालें तुका सगळो त्रास वाडला टोणी हें कितें मावशे मावशे बसत्याव जागेर भायर यात बेगीन भायर यात म्हजो पूत रोगदान मोडला रोगत मरी कितें जाली कितें जालें रे म्हज्या पुता कोणें मारलो रे म्हज्या पुता तुका कितें सांगो म्हजें मोडें त्या फॅक्टरी विशीं कसली पावलां मारल्यात काय म्हूण विचारूंक सरपंचांशी गेल्लो येता आसतना रस्तो एकदम बरो आसलो येता म्हणल्यार केबलवाल्यांनी रस्तो फोडून दवरलेलो काळोख आसलेल्या कारणान मोटरसायकल सयत फोंडान पडलो म्हजें बरें नशिबान त्या वेळार म्हाका कोण पावलो सायबा गोगोस हांव त्या जागेर आसलेली जाल्यार टाटा पाय पाय जावपाची सारकें तुगे मावशे तेमगे कितें एशी को रस्ते फोडपाचे मागीर आमचे समोरच्या वेळार त्रास जावपाचे सुद्दां पयलें सोडाय बाये कितें उठो हाड गो
एक्सिडेंट जाऊन भुरगो सोंपलो माई पायच्या काळजाक जाली तू पुताक सुकान वाडयलो आपूण बायल शिकयलो पोटाची मारून बू सुखाची फळां मेळच्या वेळार पाळां कोसळून रस्त्यार पडलो रूख गोंयचे रस्ते उशीर स्कूटर मारून बसीर एक्सिडेंट जावंक चेड्याची चूक सोड्यार रोयलेले पिकोना नशिबांतले ते चुकोना अशें आमी म्हणटा चेड्याक वर्सां आसली तेरा रेडो दावो दिसो गेरा इतले फास्ट गाडयो चलयता गोंयचे उशीर आमचे रस्ते थोडे ड्रायव्हर आसता मस्ते सोरो पिवून चलयता रस्त्यार एक्सिडेंट जातोच जाग्यार मरण येतोच माय पायची काळजां दुखवता रस्त्यार एक्सिडेंट जातोच जाग्यार मरण येतोच माय पायची काळजां दुखवता सरकार कोत्ता कायदो जावंक फायदो कोण सांगायच काल ते कोण चिंता ट्रॅफिक सिग्नल तोडून हात पांये मोडून रस्त्यार पडून आसता थोडे बोबेक येवन फोन करून 108 एम्बुलन्स हाडटा मरण कोणाक चुकोना हॉस्पिटलान पावना थोडे वाटेरूच मोडटा पयलो पाळूंक ना कायदो आतां धुडवाचो फायदो घेवंक कायद्याशी वेता बरो आदवोगाद काडून पुलिसेन कोर्टान वचोन पुताचे इन्शुरन्स सोदता काबार जावंक ना पुताचें दूख पूण मेळोंक तें पयशांचें सूख कोर्टान जुस्ता मायानी पाय पयलीं कायद्याचेर बेमान आतां कायद्याक दितात मान सांगात आमची कसली पिसाय पयलीं कायद्याचेर बेमान आतां कायद्याक दितात मान सांगात आमची कसली पिसाय करचे यादी आमी चिंतूंक जाय पुर्वजांनी आमकां अशें सांगलां भुरग्याची कुरात आपूर बाय पूण लागमारी नाकाय जायते जाणांक बुजलां भुरगीं मागतात तें रोखडेंच दिता फुडाराचे तांचे कोणाक पडलां पुताक बायक घेवन दिता माय पाय कशी जाता वायजातोच नशीब म्हणटा फुटला कोणाची कोरी ना नोसाय सांगला म्हूण रागार जायना काय सोबी माजार सांगता भुरगीं आमची ती गिरेस काय तांकां फावत तें दिवंक जाय दुसऱ्याक दाखयची न्हय बोटां इन्शुरन्स दुडू दितेले कितलो तेंप म्हूण ते खातेले सांग म्हज्या इश्टा आमची भुरगीं आमकां व्हड आनीक सांगोना चोड भुरग्यांक बरी देख दिवंक मागता आमची भुरगीं आमकां व्हड आनीक सांगोना चोड भुरग्यांक बरी देख दिवंक मागता ब्रिडो नांवाचो गोंयकार भाव अमेरिकाक टॅक्सास काम कोत्तालो पळोवपाक तो एकदम हँडसम दिसो जिवीत आपले मोजेन सारतालो पात्रांवाक ताडे कितेंय सांगल्यार पात्रांव रोखडें चेपें काडटालो आख्या इस्टोराची जबाबदारी बॉस ब्रिटोचेर सोडटालो
एक दीस ब्रिटो मेक्सिकन चेडवाताय मोगान काजाराचो साक्रामेंत जोडटा काजार जावन 2 वर्सां मोदेन दोग भुरग्यांक चेड्याक चेडवाक जल्माक हाडटा दोगांय भुरग्यांक तो कांयच फाल करिना सारको पायपणाचो कायदो पाडटा भुरगीं वाडोवन 7-8 वर्सांची जातूच ब्रिटो बायलेक डायवर्स दिवन सोडटा ब्रिटोन आपल्या भुरग्यांक सोडूंक ना तांकां जाय तें हाडून दितालो दोगांय भुरग्यांची आपुरबाय कोरी गाडयेन जायतूय भोंवडायतालो भुरग्यांक डायवर्सी बायलेशीं दवरून आपूण एकलो सेपरात रावतालो एक चेडवाक रातचें रुमान हाडून कुडीचो सोदोस भोगतालो ब्रिटो आनी एक मेक्सिकन चेडवाताय इश्टाकूच जोडून ताचो फायदो काडटा मायपोणाचो बेस दिवन 6 म्हयने जातूच ताका तो पासून दोतोरागेर वता तुमकां चेडो जावचो आसा म्हणटोतर कॉंग्रेच्युलेशन म्हूण दोगांयकूय वीश कोत्ता 1 म्हयन्या मोदें ही खबर ब्रिटोची आख्या टॅक्सास गोंयकारांच्या कानार पडटा ब्रिटोक आनीक दुसरो उपाय ना जावन वेगी काजार तारावंक धांवता ओकोलूय आपल्या गोच्या सांगाता फुडली तयारी करूंक भोंवता ब्रिटोक आदार दिवपाक ताचे दोगीश 2 दीस लीव काडून घारार रावता काजाराक 2 दीस आसा म्हटल्यार ब्रिटो चोरया युकेक पावता ओकलेचे सगळें भांगार दुडू घेवन ब्रिटो तिसरे ओकलेची फोलगां मारता देव जाणा आतां त्या गोंयकार चेडवाक तो कसली फुलां मावता कसले गांजलांक लागून कितलींच फुलां बागीन फुलोन तशाच करपोन भोंवता देवाचे नितींतलो ब्रिटो तूं सोडोंक ना हे संवसारांत तूं फारीकपण मेवता पळय ती ब्रिटोची वोकोल येता काजार जावपाक आशेन आसलेलें जिविताचें आजची तीच जाल्या बाय जालां उदक नासलेलें फाल्यां ताच्या भुरग्याक जल्माक हाडटलें एक भुरग्याची आवय जातलें मामा आपलो डाडा कोण काय म्हटल्यार तें भुरग्याक कितें सांगतलें कितल्या चेडवांक म्हूण तूं ब्रिटो असो कुडीचो फायदो काडून सोंतोस भोगतलो सगल्या चेडवाचे तुका शिराप लागोन दुयेंसांनी कश्टवतलो तेन्ना आपल्याक सांबाळ कोरात म्हूण तूं सगल्या दोतोराचे पांये पडटलो तीच तुका तुज्या कोण्याची मजुरी म्हूण रोजनार देव जबाब दितलो तीच तुका तुज्या कोण्याची मजुरी म्हूण रोजनार देव जबाब दितलो
अरे जालो ना आजू चेंज जालो ना तू गेली जात म्हळ्यार टिचर येवपा जाल मरे मागीर दिमेर बी गायला म्हाका नाका आपल्या तेल बी काड म्हणून सांगत तू पयलेच बिरात हा पूण लॉस नाल्लो चेडो सामको देव बरो दीस दिव आंटी तुकाय देव बरो दीस दिव बाय कोण ड्रेसी बाय कोणा सोयत गो तेशी शेजा बाय ना कितें शेजा बाय ओ टोनी गो जाण हांव बाये तुगे आतां आकवाडपणा दीस सोंपत येल न्हू बाय जात तेश कोना जाता राव आं आपोवन घेना येताना जॉब कोता येतोन कोता बरें बरें ये बाय सगळी बॅगां घेवन हें कितें तें सांगशीत ये बाय मंत्री साहेबान गिफ्ट कशे तरी गरजेच्यो वस्तू दिवन धाडल्यात गिफ्ट धाडल्यात आवय तुमगे मंत्री साहेबान जिवीत बरें शिकत हाडवा दिन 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 हुलोबाची केला कितें आमकां पळयात म्हाका कितें सांगला तें हांव करता ते मागीर तुमी सांगवत म्हणात तो आनी कितेंय म्हणात नाका जाल्यार घेवन वेता रोश नाका आवो जाय हाचो न्हय रोश आमचे भलायकेचो भलायकी यू मीन हेल्थ तुमच्या भलायकेची चिंतून साहेब दोतोर न्हय पूण साहेब एक मिनिस्टर ताचें काम फकत सेवा करपाचें सुदार हाडपाचें आनी डेव्हलपमेंट करपाचें केलें आनी कसलें दोंगर फोडून झाडां कातरून फॅक्टरी बांदून लोकांक त्रास करतात तसले लोकांची भलायकी पिड्यार करतात तसले फॅक्टरी फॅक्टरी तर बांदूंकूच जाय फॅक्टरी आमचे चिडे ते जाय नाका ते तयार करता फॅक्टरी ना तर आमी जियेतली कशी खातली आनी पियेतली कितें मनीस जियेतलो जाल्यार मनीस पयलो जिवो आसूंक जाय आनी तो जिवो वतलो जाल्यार ताची पयली भलायकी बरी आसूंक जाय ना तर त्या फॅक्टरीन आनी तातूंत तयार जातल्यो वस्तू कित्याकूच उपकारो ना ही तरी खबर आसा तुका कितें म्हणूंक सोदताय तूं हांव म्हणूंक सोदता तें हें जी फॅक्टरी तुमी घातल्यात त्यो त्या जाग्यार घालात ज्या जाग्यार घरां नात लोकांक त्रास जायनात जे परी भायल्या देशांनी घातल्यात शेबर आतां शेबर आमी कुशाल करूंक जायना एकट्या दोरी सॅक्रिफायस करचोच पडटा पण तुमचे 100रांतलो एकलो खुशाल आसता आनी दुसरे खंयच्या फॅक्टरीची खबर करताय तूं ती फॅक्टरी दिसता तुका त्या फॅक्टरीक लागून आयज आमचो गांव खूब कश्टवता एकाच उतरान सांगपाचें म्हणल्यार जायते त्रास जातात आमकां ती फॅक्टरी आनी त्या फॅक्टरीक लागून आतां त्रास जातात पयलीं जायनासले कित्याक हांव सांगता कित्याक पयलीं थंयसर एकूच फॅक्टरी आसली आनी आतां त्यो खंयच फॅक्टरी जाल्यात कित्याक जावच्यो नात तुमी वाडोवंक नात कितें तुमच्या हांगा पयले एकूच घर आसले आनी कितलींशीं घरां जाल्यात आनीक मनीस तूं कासारी ना सांग पावतेले वय कित्याक जावचें ना सा भुरग्यांक जल्माक हाड आनी उपरांत आमच्या सांगाता हांगा यो आनी राव मागीर तुका गमतेले ते फॅक्टरी मध्ये आनी मनशा मध्ये कितें आनी कसलो अंतर आसा पळय तो तूं मनशाक एका फॅक्टरीक सोर करताय दिसता तूं मनशाक न्हय पूण एका फातराक जल्मला म्हूण तो सांबाळून उलय
वेळ हा म्हणण्याचे मागीर मुसा करू तुझी तू मंत्र्याचे पिये आता पूण ताचे पयलीं तूं आमची गांवची भयण आमचे शेजारी म्हजे क्लासमेट म्हजे इश्टीण हे नात्यान तरी स्कायला आमकां हेल्प कर आमी तुजी जिवीतभर उपकारान आसतली हे बाय जोण एकल्याक आपलें जिवीत म्हत्वाचें जावन आसता आनी त्या जिविताची फकाणां करिनाकात जिविताशी खेळो नाकात कित्याक वयर रावन तो पळयता बाय धनी मावशे तू मात तेक सगले सांगिल ते तुम दिसता ते तुमगे आयकिल आसता म्हणून त्या एक कानातले आयकून दुसऱ्या कानातल्या भायर माल आसतली ती मरे येसो टायमार दोळे आसून कुड्डी जाताय आनी कान आसून बेरी आनी हे ताका सांगत आहाय गोस्त्या हो ती कुड्डी आनी बेरी जावंक शकता पण जाणाय तूं गोस्त्या देवाक दोळे आसात देवाक कान आसात देव दोळे आसोन कुड्डो जावचो ना आनी कान आसोन बेरोय जावचो ना एक दीस ना तर एक दीस ताका ताची जाप दिवचीच पडटली बाय पूण केन्ना पुता म्हज्या टोणी देवाची वाट लांब आसा केन्ना तरी केन्ना एक दीस तांकां जाप दिवचीच पडटली एक दीस ताणी जाप दिवचीच पडटली कितें जालां रे दोत रडटात दोताचे ओको धाडूं पणसाचे गोरे आसात हाडूं कोणाक वास मारतलो आंब्याची घोंटां आसात हाडूं तुमकां चेपडी घातलेली तोरा गिटा काढली ना रे शेतापाय बराबर बेसूया शेता आयल्यात न्ही आमी हाडटा थोडे समजता पण आता चल दे माय मामा दे रे माय नाका दे अशी गिडगिडी तुका पयली सदां ही जावन आसात गोडाची सान्नां हांवें म्हज्या हातांनी केल्या खावन पडय आता आनी वचो नाकात रावत आनीक उरलो शेतापाय सान्या कितो बोलाक नाही रे बोल आया बोल हाय नाश्ताची आनीक ही पळयात काळी चाव करून हाडल्या ही काळी चाव दोंगरा वेल्या जिन्सा बासांचो झाड पालो घालून केल्या थँक्यू बाय आनी कसली चाव बोलाक एकदम बरी हो झाड पालो आतां मेळपाचो तोडो जाला पूण आमच्या काळार कसलीच आमी चाव पिवन आयल्या देखून थोडे कशे आजून पासून घट आसात ते बरें लागता न्हू वचपाचो वेळ जालो कित रे अनेक वाट मुडचो या
आवय तुझे पांय नाव घालले ते म्हाका कोण मारे कोण मारू शी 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 हो एक दादुलो मुगे पायन कितू बरें नाव गायलोले मारिया जोकिना म्हणून आनी हे दादल्यान माझाकीन कोण सोडा मारिया जोकी ना की जाले हांव बाजारां वयता गो मागी तुका बाजारांतलें कितें जाय गो म्हाक न्हू कांय नाका तुका जाय जाय तूं सालामोर हाड आला मरू तें आनी कितें काय ना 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 तें नाक गो आनी कितें जाल्यार सांग गो वय वय म्हाक मरे जाय चोय म्हाक मरे एक मेकअप सेट हाड हा. एक मोचा पार हाड हा. तू तुमगे सायज खबर आहा आसतली वय, वय. आनी चोय हा. एक बरो इस्ती तुय म्हाका हाड हय. आनी चोय हां सांगोता पाड पडा आज आमगे टोनी बाबागे काचार न्हू रेंद्राबाद न्हू बरें दिसो नाका बरी एक साडी बी हाडल्या जाता आयको तू ओय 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 आवय ते केसा दादूर तो चोय हांव सांगोता तो वय थिंगा शी ओ टोनी बाबा कोणा चोय तुवें तेशी ट्रेसीची वाट पळयतालो सकाळी जावन पळोवंकूच ना हांवें ताका अरे सकाळ येयलो तें विचारता मुकोडे आय सांगोलें तूं आपोयत म्हळ्यार म्हाका सांगता आपूण येता तो थापून वेळ जालो तूं हात बेल वाजोले हात येतो तें तूं उलोय हांव वयता वाट पळोवन पळोवन थकोन गेलो हांव केन्ना येतले म्हाका मेवतले आनी म्हज्या सांगाता थोडोसो वेळ चलतले काय म्हूण वाट पळोवन पळोवन थकलो या मारून घेवंक तयार ना पूण थोडोसो वेळ उरला तो म्हज्या सांगाताक सारूंक या मारूंक तयार आसा कित्याक कित्याक हांव तुजे गांवचे स्कॉलाची टिचर 2 दिसा सकाळचे येता आनी दनपारचे वेता सारकें तुजें पूण मेवता खंय पारो भरून रावचो पडटा 2 दिसा फकत हाय बाय हाय बाय तरी मेवता न्हय नीज भोग करतल्याक हेच पुरो आसता आनी दुसरें हांव हांगा शिकयता म्हाका कोणें म्हणलेलें नाका टिचर इस्कॉलांत भुरग्याक शिकयता आनी भायर मोगाचें लिसांव सारकें तुजें पूण आतां ते दीस गेले आनी आमी दोगांयनी एक जावचो वेळ पावलो येस फाल्यां सावन 2 काळजा एक जावन तूं जातलो म्हजो आनी तूं जातलें म्हजें